services junction. That is the quality I will deliver. It has stood the test of time for one monsoon and 1 year. From Goa International to Thomas Garage, I have delivered the project. It has stood the test of time from 15 June to today. I have not received any complaint, neither has any of the press reported it. I will deliver that quality. And that quality, neither has any resident come to me saying that this is unacceptable quality. The road surface is smooth, the drain water has run, all services of power, fiber, switch, everything has run for 1 year. That is the quality I will deliver on that Santines road. स्मार्ट सिटीन कामां ज्या जाग्यार कंप्लीट जाल्ली आसा त्या जाग्यार मातशे CCP आमदार आनी सिटी तुगेलो स्मार्ट सिटीचो CEO ताकाच मातशे काही गोष्टी दाखोवपाक आयला, कारण की ताणें म्हणिल्लें खंय मिस्टेक आसले दाखय म्हणून. मातशें पळया ही फुटपाथ हे हांगासर कशें वयर सरला, हांगा डेंचर पडला, हे कशें वयर सरला तें पळया, हांगा परत मोडला आनी हांगा कशा पद्दतीन हे कवरिंग केल्लें आहा तें मातशें पळया. हांगा कांयच ना, हांगा मातशें करपाक जाय आशिल्लें. हे फुडें पर्यंत समजूंक शकता की वयर आसा म्हणून, पण हांगा पर्यंत ते कवर अप जावंक जाय आशिल्लें. बरी गजाल. आतां रस्ते कॅटेगरीली रस्ते पळोवपाक गेल्यार जो रस्तो खरो म्हटल्यार सिमिटाचो आसल्या कारणान तो बरो सुळसुळीत जावपाक जाय आशिल्लो. रस्त्याचे कपचे सुटल्या, कपचे वयर सरल्या आनी पोंचो कॉन्क्रीट आतां दिसपाक लागला. तशेंच CEO हांव एक गजाल सांगूंक सोदतां, हो कल्वर्ट हो नवीन बांदिल्लो ताज्या नंतर हेचे कारी पाक केल्या पळय, ह्या पावसाक थंयसर उदक भरिल्लें. कित्याक भरिल्लें तें मातशें पळोवपाची गरज आसा आनी मातशें लक्षय घालपाची गरज आसा. तुवें स्वता म्हणिल्लें खंय बारीक मिस्टेक आसा जाल्यार दाखय म्हणून. ती हांव तुमकां मुद्दम दाखोवपाक आयला. म्हजें पर्सनल कांय काम न्ही आहा, हें पणजेन काम केलां पळय तेंच तुमकां दाखोवपाक आयला. बारीक मिस्टेकी दाखय म्हटलां पळय, तशेंच ह्यो बारीक सारीक गोश्टी आमच्या सारक्या सामान्य व्यक्तींच्या नजरेक येता, कळ्ळें न्ही. हांव जल्माक पणजेन आयला, म्हजो बापूय पणजेचोच, पण पणजे खातीर मोग आनी माया आसपाची गरज आसा, कारण आमी जल्माक आयले हांगा. दुसरी गजाल, हांव अशा जाग्यार उबो आसा, विहंगम दृश्य, एकदम सुंदर दृश्य म्हणजे सांतिनेज नालो. हो सांतिनेज नालो स्मार्ट सिटीच्या अंडर येना काय? कितलो सुंदर आसा तो पळया. म्हणजे म्हाका दिसता हाज्या सारकी सुंदर जागाच खंय ना. हो स्मार्ट सिटीच्या अंडर येना, हो एक म्हाका प्रश्न निर्माण जाला. आनी मुद्दाम ते कचरो पळया, ही हळशीक पळया कशी झाडां पडल्या, सगळे कन्स्ट्रक्शन जावन डेब्री तेवटेन लोक आतां उतर उडोवपाक लागल्या आनी हो शळो जाला, हळशीक जाल्या, बाटल्यो पडल्या. हे मातशें हांगा पळय बाबा, हांगा दाखय, हे पायपां कडेन अशें दाखय, मातशें पळया. आतां म्हजो प्रश्न मातसो यो हांगासर पाव. ते कवर लीड आसा पळय, ते कवर हाजें अशें हाजें एक्चुली कवर हे कवर वाऱ्यान उडून पडलें काय कोणी हाडून उडयलें? म्हाका फक्त एक गजाल विचारपाक जाय. स्मार्ट सिटी जाल्या कारणान एक्चुली हे सगळे तुगेले फुटपाथ आसा ती लोकांक चलच्या खातीर काय लोकांक मारच्या खातीर हातून पडून? द सेफ्टी इज अनदर कन्सर्न विच आय हॅव बीन ऑलवेज रेजिंग. सेकंड थिंग, आता एक गजाल मुद्दम सांगता, ज्या कॉन्ट्रॅक्टरान हे काम केला ताका तूं पनिशमेंट दितलो काय ना मिस्टर CEO? दॅट इज द ओनली क्वेश्चन आय एम आस्किंग यू. ताणें ज्यो मिस्टेक्यो केल्या, फुटपाथ थंयसर डेंचर गेल्या, थंयसर हे सारकें घालूना, पेवर सारकें घालूना, ते पेड्यार जाल्या, प्लस उदक वचपाक आनी पातवी आसा ती ताजेर अर्दवट ताणें जें बंद दवरला. ताज्या नंतर ह्यो गोश्टी अश्यो जावन पडिल्ल्यो आसा. इट इज मीन दॅट ही हॅजंट कंप्लिटेड हीज वर्क कंप्लिटली. ताणें म्हळ्यार सिस्टमॅटीक करूं ना, काम वेवस्थीत कंप्लीट करूं ना. म्हाका फक्त विचारपाचें आसा, कॉन्ट्रॅक्टराक तूं पनिशमेंट दितलो काय ना, इतलेंच. पनिशमेंट म्हणजे कसो?
एक तर तुवें ताजे कडल्यान पयशे वसूल करपाचे नाल्यार ताका ब्लॅकलिस्ट करपाचो तो हाज्या फुडें आनी खंयसरूच काम करूं शकना असो केस ताका कोर्टान नाल्यार हांव चिंततलो कितें खबर आहा तूं जर उगी रावलो मिस्टर CEO आय वील थिंक इट इज की कॉन्ट्रॅक्टरान तुजे सामकी साथीदारी आसा आनी हातून ज्या कॉन्ट्रॅक्टरान चोरला त्या कॉन्ट्रॅक्टर हाडून तुका अर्दें दिलां तशेंच म्हाका सांगपाचें एक दिसता की डू नॉट वेट सेकंड इन्सिडंट जावपाक परत हातून कोण रातचो येवन पडलो जाल्यार तो एक तर वारावाचेर जर पडलो पळय उबो जाला तो पळय कोणी हाजेर पडून डायरेक्ट हाडच्या पार पाडशेकार जालें तुगेलें सगळें वतलें भितर पोटान वतलें काबार जातलो मनीस पडोन कळ्ळें न्ही पोटान आनी दुसरी गजाल हाजेरूय पळय अशें रातचो हांगासर सारकी लायट एकदां लायट बंद पडटा आनी समजा कोणी व्यक्ती चलोन आयला आनी पडलो भितर न्ही परत आनी एक पणजेन जीव वतला स्मार्ट सिटी खातीर हें मातशें लक्षांत दवरा बाबानो सायबा हो मातसो हो पळय हे आतां दुरीत कसो बांगला पळय तो क्रॅक पळय हो तो क्रॅक गेलो तो मातसो पळय हय मरे फूल क्रॅक जाला तो मोडून सकयल पडूं शकता तशेंच आतां हांगा यो हांव पेटो तुका दाखयता गाडयो येता वता म्हणून संपूर्ण हांगाच्यान डायरेक्ट तुगेल्या हॉस्पिटला पर्यंत रस्त्याचे बारीक बारीक कपचे गेल्या ते कित्याक गेल्या खबर आसा ते कपचे गेल्या कारण कमी दर्जाचे सिमेंट वापरला म्हणून आतां कोणचे शेकराट्यो दिश्टी पडपाक लागल्यो ते कळ्ळें न्ही म्हाका फक्त म्हणपाचें कितें आसा न्ही त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आपय आनी ताजे कडल्यान चवकशी करून घे नाल्यार ताजेर चवकशी घाल कळ्ळें न्हू ताजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाची गरज आहा आनी तूं जर करिना जाल्यार हाजो अर्थ म्हाका परत एकदां दिसतलें की तुज्यान ताजें कितें सेटींग आसा म्हणून क्रॅक बारीक गजाली अश्यो न्हू एक्चुली हांगा पळय आतां पळय सकयल पळय आतां सकयल घाल कितले दर्जाचें काम आसा तें पळया आनी मागीर कॉन्ट्रॅक्टरांचो उदो उदो करूं नाका आयले दृश्टीक असो जेन्ना फायर ब्रिगेडींतल्यान तूं असो गणपती देवा कडेन वता पळय हांगा तांचें तो तें लायटीचें आसा हांगा तर पळय ओपन सोडलेलें आसा हातूनय कोण पडून मरूंक शकता बाबानो मातशें पळया हें पळय हांगा पळया काम कंप्लीट केलां म्हणटा न्ही आनी मिस्टेक काड म्हणिल्ली कोणी संजीत रॉड्रिक्सान पळय हे कपचे गेल्या पळय कशें हांगासर हें पळय हे सगळे कपचे कशे गेल्या आनी हांगासर तो व्हडलो होल जाला तो पळय हांगा पळयलो तुमी धाकटो तो पॉट होल वो व्हडलो जावपाक रावल्या आनी व्हडलो हो पॉट होल जाल्या नंतर तातूंत कोणी पडून हांगाच्या लागच्या लागीं हांगासर ह्या हातून हॉस्पिटलान वचून एडमीट जावपाक रावल्या काय हेच स्मार्ट सिटीचें स्मार्ट काम ऑडिट सारकें करा दिस इज कॉल्ड ऑडिटींग बारीकान बारीक गजाल फायंड आवट करपाची गरज आसा वेदर इट इज प्रॉपरली डन ऑर नो